Thank you, Father. Praise you, Jesus. Hallelujah. Worship you, Lord. Worship you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 Worship you, hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. अर्गान जेसू, hallelujah, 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 Hallelujah. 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 Thank you, Hallelujah. Lord. Thank you, Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise you, Father. Hallelujah. Hallelujah. तुमकां सर्वांक आज सांजेच्या मागण्याक येवकार मागता. आमी हें मागणें आतां सुरू करया. बापाचे, पुताचे, पवित्र आत्म्याचे नांवे, आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैवान सुदैवी, फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगिन मुरे, देवाची माया, मोप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मगळा बापा, आमी आमकांच तुका समर्पण दिता. ह्या सांजेच्या वेळार आमी हजर जाल्ल्या वेळार हर एकल्याक आमकां तूं आपोट सोमया. तुजी पवित्र सकत आमचेर देवून येवं दी. हर एकल्याक आमकां तुजे पवित्र तुज्या सक्तेन अभिषेकीत कर सोमया. तुजे कृपेच्या सक्तेन, तुज्या बळान आनी धैर्यान तूं आमकां बर सोमया. सक्तेन आनी हेरांक आमी दिवंक जाय जाल्लो मोग आमचे थंय तूं पेटय. पवित्र आत्म्याचो उजो तूं आमचे थंय पेटय सोमया. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गा स्तुती करया. हालेलुया, हालेलुया. हर एकलो आमी काळजांत स्तुती करया. अर्गा, अर्गान जेजू. हालेलुया, हालेलुया. आराधन तुका, स्तुती तुका जेजू. आराधन जेजू. हालेलुया. आत्मने अर्गान जेजू, अर्गान जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आराधने अप्पा, आराधने येसुवे, आराधने आत्मने. हर एकल्याक आमकां अभिषेकीत कर आराधने. पवित्र आत्म्याची सकत देवून येवं दी हर एकल्याचेर आमचेर. सकत आमचेर देव सोमया. ये पवित्र आराधने येसुवे. Come Jesus, come Holy Spirit, come. आत्मने. अभिषेकीत कर सोमया, आपोट सोमया. हर एकल्याक आमकां आपोट सोमया. तुज्या सक्तेन आमकां बळादीक सक्तेन आमकां आपोट सोमया. आराधने. हर एकल्याची जिवीत बदल. हर एकल्याची आमची काळजां आनी मन आमचे पवित्र देण्यान, तुज्या कृपेच्या देण्यानी आमकां तूं बर सोमया, आपोट सोमया. हर एकल्याची काळजां आज परिवर्तन जावन दित सोमया. सक्तेन आमकां तूं बर सोमया. ये पवित्र आत्म्या ये. सत्तेन आमकां तूं बर सोमया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हर गान जेजू, आराधन जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू, हर गान जेजू. हालेलुया. ये पवित्र आत्म्या ये, ये पवित्र आत्म्या ये, ये पवित्र आत्म्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. हर एकल्याचे सोमया. Every bondages, every strongholds be broken in the name of Jesus. हर एक अडकळी, हर एक बंधन या वेळार संपूर्ण संपूर्ण रितीन सुटके म्हणून मागता. हर एकल्याक, हर एकल्याक जॉईन जाल्ल्या हर एकल्याक, तुम्ही तुमच्या ऑफिसात जावन जॉईन जावंक पुरो, तुमच्या घरात जावन जॉईन जावंक पुरो, ह्या वेळार तुमकां तुमी समर्पण दिवया. काळजा तुमची, मनां तुमची उबारा सोम्याक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एका काळजान, एका सक्तेन, व्हडा थाळ्यान आमी स्तुती करूया. हालेलुया, हालेलुया. सुटका दी सोम्या. हर एकल्याक आमकां सुटका दी. स्तुती आराधन करूं तुका, अर्घा दिवंक, तुजी स्तुती करूं, तुजी आराधन, तुका अर्घा दिवंक. हालेलुया. हर एकल्याक आमकां संपूर्ण तुजी भलायकी सुटका मेळोवन दी. ह्या वेळार संपूर्ण तुजी आत्मीक सुटका मेळोवन दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. रबा बाबा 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 बाबा. आपूण सोम्या. आपोट जेजू, म्हाका आपोट जेजू. गुण कर सोम्या. गुण कर तुझ्या सक्तेन म्हाका. आपोट जेजू. आपोट जेजू सोम्या, आपोट जेजू. बाबा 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 बाबा. गुण कर तुझ्या शा बा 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 सक्तेन बा. म्हाका. सक्तेन आमकां बर सोम्या. हालेलुया. बर तूं. बाबा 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 बाबा. बर तूं. बासाच्या देणे तुमकां आसता, तुमी स्तुती करा. बासाच्या देणे स्तुती करूया, अर्घां दिली. हालेलुया, हालेलुया. बर तूं म्हाका. तुजे पवित्र आत्म्याचे सक्तेन, मोलादीक सक्तेन, उज्यान आमकां भर सोम्या. आत्म्यान भर तूं सक्तेन आमकां भर सोम्या. आपोट जेजू. हालेलुया. Hallelujah. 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 हर एक रीतीचे बंधन, हर एक रीतीची बेजाराय, हर एक रीतीचे Hallelujah. Thank you, Lord. संपूर्ण रितीन आमकां सुटका मेळूं. हर एकल्या सुटका मेळोवन दी. ह्या वेळार कितेंय ती बंधन ती जावं दी, कितेंय ते बें जावं दी, कितेंय ते दूख जावं दी, सोम्याक समर्पण दिवया. ह्या वेळार सुटका दी. खंयच्याच टेन्शनार जावं दी, खंयच्याच रितीच्या संगतेर जावं दी, तुमची मौत ह्या वेळार डायवर्ट जावंक सोडी नाकात. सोम्याचेर आमची संपूर्ण सकत, संपूर्ण मौत आमी सोम्याचेर कंसया. सुटका दी. Thank you, Lord. Aba, ba, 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 ba. ये पवित्र आत्म्या ये, ये सुम्या जेजू सत्य आमकां बरोबर आमी मागया, स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. था बा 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 बा. अर्घान जेजू. हालेलुया. संपूर्ण सुटका, संपूर्ण सुटका आमी मागता सोम्या. Hallelujah, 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 hallelujah. सुटका तूं दी. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. अर्घान जेजू, अर्घान जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हाका बाबा भयणीनो, किर्तनांत कीर्तन 89 पयलो पयलो वळटा अशें म्हणटा, सर्वेस्पराचे उपकार हांव ससनाक गायतलो. कितें करतलो? ससनाक गायतलो म्हणटा देवाचे उतार. ते उपकार आमी अर्गां दिवंक जाय आनी ते उपकार आमी स्तुती आनी गितां निमती गावंक जाय. संततेचे संततेक तुजे विश्वासीपण हांव परगट करतलो. आमी हेरांक ते टेस्टमनी जावन सांगूंक जाय. हालेलुया. हालेलुया. त्या वरवीं सोम्याक महिमा जातात. हालेलुया. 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 आनी देवाचें उतर म्हणटा, हांव उसारतां तुजो मोग ससनाक ताकता. हालेलुया. सर्गात तुजें विश्वासीपण थीर करून दवरलां. हालेलुया. Praise Lord. हालेलुया. आमी ते अर्घा स्तुती करतना आमी आमकांच सोम्याक, सोम्याच्या सक्तेक पावर प्लगाक आमी प्लग घाल्ले बरी, इलेक्ट्रिसिटीचे प्लग घाल्ले बरी, आमकांच आमी सोम्याक कनेक्ट करून घेता. आनी आमी हर एक पटी देवाच्या उतरान पळोवंक जाल्यार व्हड व्हड अजापां करतना सोमे जेजू आमकां एक काम करूंक शिकयता, अर्गां दिवन. तो बापाक अर्गां दिता. ह्या वेळार आमी अर्गां दिवया. आमी अर्गां दितात आसतना आमचो बाबार्थ चड आनी चड चडता आनी आमच्या हर एक कश्टा वेळार, हर एका चॅलेंजा वेळार कितें बाबार्थ आमकां तो जाय, तो बाबार्थ त्या वेळार आमकां मेळोवंक आमी पयल्यांचे देवान केल्ले सर उपकार आमी उडासा काडून आमी अर्गां दिवंक जाय. इंग्लिशान एक कांतार आसा, कावंटी ऑफ ब्लेसिंग्स म्हणून, पूण आमी कोंकणींत दुसऱ्या रितीची कांतारां आमी अर्गां अर्गां दिवची, स्तुती करची. कांतारां गावन आमी स्तुती करची, सुम्याक स्तुती करून अर्गां दिवया. हालेलुया. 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 प्रेज you Jesus. अर्गां जेजू. हालेलुया. Hallelujah. अर्गां जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, हालेलुया. जेजू तुझे नाव, जेजू तुझे नाव सोडवून दिवचे ना. जेजू तुझे नाव, जेजू तुझे नाव सोडका दिवचे ना. जेजू तुझे नाव सोडवून दिवचे ना. पाकांतले आमकां बोगसाणे दिवचे ना. जेजू तुझे नाव सोडवण दिवचे ना. पाकांतले आमकां बोगसाणे दिवचे ना. जेजू तुझे नाव सुडका दिवचे ना. सुटका दिवचे ना. गतींत बुडटना बुजवून दिवचे ना. बुजवून दिवचे ना. जेजू तुझे नाव सोडका दिवचे नाव. दिवचें ना. जेजू तुजें नांव, जेजू तुजें नांव सोडवण दिवचें ना. जेजू तुजें नांव, जेजू तुजें नांव सोडका दिवचें ना. हल्लेलुया गावया आमी सोम्या करसिया, जेजू खरसिया. हालेलुया. हालेलुया गावया आमी सोम्या वंदिया, जेजूक वंदिया. हालेलुया गावया आमी सोम्या करसिया, जेजू खरसिया. हालेलुया गावया आमी सोम्या वंदिया, जेजूक वंदिया. बा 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 बा. जेजूचें नांव जावन आसा सर्व नांवां प्रासवंत. हें नांव आमकां उगडापें केल्लें सर्व सर्वांक सुरक्षा मेळचे खातीर, सर्वांक मोक्षाने मेळचे खातीर, सर्वांक भलायकी मेळचे खातीर, सर्व पिडेच्या वरणी, सर्व सक्तेच्या वरणी सहायक आसलें नांव, भोव बळादीक नांव जावन जेजूचें नांव आमी उपयोग करया. ह्या जेजू मुखार, जेजूच्या नांवा मुखार आमकां मेळटा सुटका. हालेलुया, हालेलुया. जेजू तुजें नांव पदवी दिवचें नांव, सैताना विरोध झुजोंक दिवचें नांव. जेजू तुजें नांव पदवी दिवचें नांव, सैताना विरोध झुजोंक दिवचें नांव. जेजू तुजें नांव अजापाचें नांव, पिडे शिडे तावन आमकां गूण करचें नांव. जेजू तुजें नांव अजापाचें नांव, पिडे शिडे तावन आमकां गूण करचें नांव. जेजू तुजें नांव, जेजू तुजें नांव पदवी दिवचें नांव. जेजू तुजें नांव, जेजू तुजें नांव अजाप घडचें नांव. हल्लेलुया गावया आमी सोम्या करसिया, जेजू खरसिया. हालेलुया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया, जेजूक वंदिया. आमेन आमेन. हल्लेलुया गावया आमी सोम्या करसिया, जेजू खरसिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया, जेजूक वंदिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्या करसिया, जेजू खरसिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया, जेजूक वंदिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्या करसिया, जेजू खरसिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया, जेजूक वंदिया. खा बा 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 बा. जेजू तुजें नांव सासणीक मोग दिवचें नांव, पेल्यांचो मोग करूंक आपोवणें दिवचें नांव. जेजू तुजें नांव सासणीक मोग दिवचें नांव, पेल्यांचो मोग करूंक आपोवणें दिवचें नांव. जेजू तुजें नांव सर्गी वाट दाखोवचें नांव, सदाचें जिवीत शिकोवंक दिवचें नांव. जेजू तुजें नांव सासणीक मोग दिवचें नांव, सदाचें जिवीत शिकोवन दिवचें नांव. हल्लेलुया गावया आमी सोम्या करसिया, जेजू खरसिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया, जेजूक वंदिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्या करसिया, जेजू खरसिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया, जेजूक वंदिया. जेजू तुजें नांव, जेजू तुजें नांव मोग दिवचें नांव. जेजू तुजें नांव, जेजू तुजें नांव बापान दिल्लें नांव. जेजू तुजें नांव, दिल्लें नांव. खाला बाबा बाबा बाबा. हल्लेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया जेजूक वंदिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया जेजूक वंदिया. आला बाबा बाबा बाबा. हल्लेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया जेजूक वंदिया. हालेलुया बाबा बाबा. हल्लेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया. हल्लेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया जेजूक वंदिया. ओ बाबा बाबा. वर्शिप your name. आराधन सोम्या जेजू सोम्या. वर्षितां वंदितां तुझे नाव, वर्षितां वंदितां सोम्या जेजू बाबा बाबा बाबा. Worship your name, O Lord Jesus Christ. Thank you, Jesus. Rolo, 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 koro, koro, bara, bara, bara. Hallelujah. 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 मस्त रिणाचेर आसल्या एकल्याक सुमी जेजू वाट दाखोवची बसावणी दित आसा. Amen, amen. Hallelujah. Thank you, hallelujah. Jesus. Hallelujah. आनी मस्त पेंकाड पेंकाड आनी पेंकाडाचे वयर शिरयो दूख आसच्या एकल्याक सुमी आपुर्ती आसा, संपूर्ण सुटका दिते आसा. हालेलुया. हालेलुया. हाले तुमी ते क्लेम करून घेवेत. Amen, amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Praise you Father. Glory Jesus. Hallelujah. सुम्या तुझे सत्यान हर एकल्याक तूं आपोट सुम्या. हालेलुया. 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 ओ शाखालाबा थुरुरुबा सियंदरा. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. अर्गान जेजू. हालेलुया. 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 बाबार्थान आमी जेजूचें नांव उलो मारल्या वेळार सक्कड सक्तेवरनी उंचायेचें नांव तें जावन आसा. जेजूचें नांव ह्या वेळार तुमचे खंयची ती दूख जावन दी, खंयची ती पिडाशिडा जावन दी, त्या ती पिडाशी जेजूच्या नांवा मुखार ती केदींच जैत व्हरूंक शकची ना. Amen, amen. ह्या वेळार जेजूच्या नांवान त्या पिडेक तुमी फरमाया. जेजूच्या बळादेक नांवान त्या सिच्युएशनाक तुमी फरमाया. खंयचेय ते पिडाशिडा जावन दी, खंयचेय ते तोंदरे जावन दीत, खंयचेय ते सन्निवेश जावन दीत, तुका दूख हाडची, तुका बें हाडची सन्निवेश जावन दीत, त्या सन्निवेशांक जेजूच्या नांवान तूं फरमाय. ह्या वेळार जेजूच्या नांवान समाधान येवन दी म्हूण फरमाय. ह्या वेळार जेजूच्या नांवान अधिकार तुका दिला. जेजूच्या नांवान तुका फरमावंक अधिकार दिला आनी तो अधिकार, त्या अधिकारा निमती तुवें फरमायतना तें जातलें म्हूण तुका भावार्थ आसल्यार खंडीत तें जातलें. हालेलुया. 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 शापाला बातुरा. In the name of Jesus Christ, In the name of every Jesus Christ. Stronghold be broken Every in stronghold Jesus' be name. Broken in the name of Jesus Every Christ. Every storm right now be silenced in Jesus' Every name. Storm be silenced in the name of Jesus. Khada ba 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 हर ba एक ba. पिराशिडा ह्या वेळार संपूर्ण रितीन, संपूर्ण रितीन भलायकी म्हणून मागता, संपूर्ण रितीन गुण जावन जेजूच्या बळादीक नांवान. Thank you, संपूर्ण Jesus. रितीन. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Merciful Lord. एकल्या कोणाक सूज आसा, पांयान सूज आसा, ती सूज पांयाच्या अँकला कडेन सकयल चड सूज आसा, ह्या वेळार स्वामी जेजू तुका आपुर्ती आसा आनी त्या त्या सूज कितें कारण गी ह्या वेळार संपूर्ण रितीची भलायकी येवंक सुरू जाते आसा. ती इमिडिएट ती गूण जावची ना जाल्यार ती गूण जावची प्रोसेस स्टार्ट जाला म्हूण सुमी तुका बसायत येत आसा. हालेलुया. तुमी पातयांनी दवरून मागा आनी कंटिन्युअस तुमी मागण्याक एटेंड जावया आनी ह्या वेळार तुमकां संपूर्ण रितीची सुटका मेळचें संभव आसा आनी देखून तुमी तें त्या खातीर तुमी कंटिन्युअस प्रेयरान तुमी आसा जे म्हूण तुमी तुमकां ह्या वेळार आपोवणें दिता. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Praise you Thank you, Father. Jesus. Praise हिरा you, बारा Lord. बारा बारा Hallelujah. बारा. कीर्तन 105 अशें म्हणटा. हालेलुया. सुरेश पराकर गांधीया ताचें नांव उलो मारा, परजा मदें ताची कृत्या परगट करा. ताका गितां गाया, ताची स्तुती करा, ताची असर्या वर्णया. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बघा, सुरेशपराची सोतेल्याची काळजां उल्हासो. हालेलुया. Hallelujah. देवाचे उतार अशें म्हणटा, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बघा. तें नांव तांकां ते वेळार कळीत नासलें. आज तुका आनी म्हाका हें नांव कळीत आसा. हें नांव आमी ते दळा ते दळा ते दळा ते दळा रिपीट कितलें करता गे, तें नांवा निमती आमकां जावंक आसा जैर आनी जैत मेळटा. Hallelujah. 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 Thank you Jesus. Jesus. अर्गान जेजू. अर्गान जेजू. हालेलुया. Hallelujah. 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 आमी आमकांच सोम्याक समर्पून दिवया ह्या वेळार. कितेंय आमचे बेजाराय जावन दी, दूख जावन दी, कश्ट जावन दी, कितेंय जावन दी, आमकां आमी आमकां सोम्याक समर्पून दिवया आनी हे सर्व सन्निवेश सोम्याक समर्पून दिवंक ताची स्तुती अर्दान करया, स्तुती करया आनी जेजूचें नांव परत परत आमी आपोवया. सर्व सक्कड अधिकार आसचें नांव. कंटिन्युअस आमच्या मतींत, आमच्या काळजान, आमच्या तोंडान ते उसारीत रावया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. शपा बा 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 बा. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ ಯೇಸಪ್ಪ, ಹೌದು ಯೇಸಪ್ಪ. ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಹೌದು ಯೇಸುವೇ. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ ಯೇಸಪ್ಪ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ ಯೇಸಪ್ಪ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ ಯೇಸಪ್ಪ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಹೌದು ಬಿಟ್ಟು ಸ್ವಾಮಿ. ಏನು ಮಾಡಲಾರೆ, ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು ನಾನು ಸ್ವಾಮಿ. ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ಹೌದು ಸ್ವಾಮಿ, ನಾನು ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು. ನನ್ನ ನಾಡೆಯಿಂದ ಗಾಲಿ, ನನ್ನ ನುಡಿಯಿಂದ ಗಾಲಿ, ನಿನ್ನ ನಾಮ ಒಂದೇ ಮೈಮೆ ಹೊಂದಲಿ. ನನ್ನ ನಾಡೆಯಿಂದ ಗಾಲಿ, ನನ್ನ ನುಡಿಯಿಂದ ಗಾಲಿ, ನಿನ್ನ ನಾಮ ಒಂದೇ ಮೈಮೆ ಹೊಂದಲಿ. ನನ್ನ ನಾಡೆಯಿಂದ ಗಾಲಿ, ನನ್ನ ನುಡಿಯಿಂದ ಗಾಲಿ, ನನ್ನ ನಾಮ ಒಂದೇ ಮೈಮೆ ಹೊಂದಲಿ. ನನ್ನ ನಾಡೆಯಿಂದ ಗಾಲಿ, ನನ್ನ ನುಡಿಯಿಂದ ಗಾಲಿ, ನಿನ್ನ ನಾಮ ಒಂದೇ ಮೈಮೆ ಹೊಂದಲಿ. ನನ್ನ ಸರ್ವಾಂಗಗಳು ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಲಿ, ನನ್ನ ಸರ್ವಾಂಗಗಳು ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಲಿ, ನನ್ನ ಸರ್ವಾಂಗಗಳು ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಲಿ, ನನ್ನ ಸರ್ವಾಂಗಗಳು ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಲಿ. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ ಯೇಸಪ್ಪ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ ಯೇಸಪ್ಪ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು. ಹೌದು ಸ್ವಾಮಿ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ ಸ್ವಾಮಿ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ನಿನ್ನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನನ್ನನ್ನು ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ, ನನ್ನ ಜೀವನವನ್ನು, ನನ್ನ ಕುಟುಂಬವನ್ನು ನಿನ್ನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ತುಂಬಿಸು ಸ್ವಾಮಿ, ನಿನ್ನ ಅಭಿಷೇಕದಿಂದ ತುಂಬಿಸು ಸ್ವಾಮಿ. ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ನನಗೆ ಶಕ್ತಿ ಸ್ವಾಮಿ. ನಿನ್ನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಿನ ನಾನು ಏನು ಮಾಡಲು ಆಗುವುದಿಲ್ಲ ಸ್ವಾಮಿ. ನನ್ನ ಅಶಕ್ತನು ಸ್ವಾಮಿ, ನನಗೆ ನೀನು ಶಕ್ತಿ ಕೊಡು ಸ್ವಾಮಿ. ನಿನ್ನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ, ನಿನ್ನ ಅಭಿಷೇಕದಿಂದ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಗೆ ತುಂಬಿಸು ಸ್ವಾಮಿ. ನೀನು ಯಜಮಾನನು, ಸರ್ವಲೋಕವು ನಿನಗೆ ಅಡ್ಡ ಬೀಳಲಿ. ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗೆ ನೀನು ಯಜಮಾನನು, ಸರ್ವಲೋಕವು ನಿನಗೆ ಅಡ್ಡ ಬೀಳಲಿ. ಓ, ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗೆ ನೀನು ಯಜಮಾನನು, ಹೌದು ಸ್ವಾಮಿ. ಸರ್ವಲೋಕವು ನಿನಗೆ ಅಡ್ಡ ಬೀಳಲಿ. ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗೆ ನೀನು ಯಜಮಾನನು, ಸರ್ವಲೋಕವು ನಿನಗೆ ಅಡ್ಡ ಬೀಳಲಿ. ಸರ್ವ ಜನರು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೇರಲಿ, ಸರ್ವ ಜನರು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೇರಲಿ, ಸರ್ವ ಜನರು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೇರಲಿ, ಸರ್ವ ಜನರು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೇರಲಿ. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ ಯೇಸಪ್ಪ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ ಯೇಸಪ್ಪ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಸ್ವಾಮಿ. ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ಅಭಿಷೇಕದಿಂದ ನಿನ್ನನ್ನು ತುಂಬಿಸು ಬಿಟ್ಟು ಸ್ವಾಮಿ. ಏನು ಅಗ್ನಿ ಮಾಡಲಾರೆನು, ಅಭಿಷೇಕದಿಂದ ತುಂಬಿಸು ನಾನು ಸ್ವಾಮಿ. ನಿನ್ನನ್ನು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಬಿಟ್ಟು ಅಗ್ನಿ ಏನು ಅಭಿಷೇಕ ಇಳಿದು ಬರಲಿ. ಮಾಡಲಾರೆನು, ಇದೇ ಕ್ಷಣ ನಾನು ಇಳಿದು ಬರಲಿ. ನಿನ್ನನ್ನು ಏ ಬಿಟ್ಟು ಯೇಸುವಿನ ಏನು ನಾಮದಲ್ಲಿ, ಮಾಡಲಾರೆನು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ, ನಾನು ಯೇಸುವಿನ ನಿನ್ನನ್ನು ನಾಮದಲ್ಲಿ. ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾ, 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 ಬಾ. ನೀನು ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವು, ನೀನು ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವು, ನೀನು ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವು, ಓ ಯೇಸು ಸರ್ವಸ್ವವು. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು. Hallelujah. Thank you, Lord. Shaba ba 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 ba. ನಾವು ಮಾಡುವ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಗಳಲ್ಲಿ, ನಾವು ಮಾಡುವ ಎಲ್ಲ ಯೋಜನೆಗಳಲ್ಲಿ ನಾವು ಯೇಸುವನ್ನು ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿಡೋಣ. ಅವರ ಯೋಜನೆಗಳಿಂದಲೇ ನಮಗೆ ಜಯವಾಗುತ್ತೆ. ನಮ್ಮ ಮನುಷ್ಯನ ಯೋಜನೆಗಳು, ನಮ್ಮ ಆಕಾಂಕ್ಷೆಗಳು, ನಾವು ಮಾಡುವ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಗಳು ಸಂಪೂರ್ಣ ಸೋಲು. ಆದರೆ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಅವರು ಕೊಡುವ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ಆಲೋಚನೆಗಳು, ಆ ಆಲೋಚನೆಗಳಿಂದ ನಮಗೆ ಎಂದೂ ಜಯ, ಯಾವತ್ತೂ ಜಯ ಸಿಗುತ್ತೆ. ಆ ಜಯದಿಂದ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಜಯ ಎಂದು ನಾವು ಇದೇ ಕ್ಷಣ ಯೇಸುವಿನ ಆಲೋಚನೆಗಳನ್ನು ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಅನುಸರಿಸೋಣ. ಹಾಲಲೂಯ, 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 ಹಾಲಲೂಯ. ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಸ್ವಾಮಿ ಒಳಗಡೆ ಬಂದು, ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವಿತವಾಗಲಿ ಎಂದು ಸ್ವಾಮಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಸ್ವಾಮಿ, ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸು. ಇದೇ ಕ್ಷಣ ಬಲಪಡಿಸು. ನಾವಾಗುವ ಎಲ್ಲ ವಾಕ್ಯ, ನಾವು ಓದುವ ಎಲ್ಲ ವಾಕ್ಯಗಳು ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ನಮಗೆ ಶಕ್ತಿಯುತವನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಲಿ. ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಬಲಪಡಿಸು ಸ್ವಾಮಿ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. ಯೇಸು ನಾಮ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಜಯ ಸಿಗಲಿ. ಯೇಸು ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಜಯ ಸಿಗಲಿ. ಯೇಸು ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಜಯ ಸಿಗಲಿ. ಯೇಸು ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಜಯ ಸಿಗಲಿ. ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ಬಾಳ ಫಲವ ಕೊಡುವೆನು. ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ಬಾಳ ಫಲವ ಕೊಡುವೆನು. ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ಬಾಳ ಫಲವ ಕೊಡುವೆನು. ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ಬಹಳ ಫಲವ ಕೊಡುವೆನು. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ, ಏಸಪ್ಪ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ, ಏಸಪ್ಪ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೇನು. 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 ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೇನು. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೇನು. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೇನು. ನಾನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ, ಏಸಪ್ಪ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಅಪ್ಪ, ಅಪ್ಪ, ಏಸಪ್ಪ, ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಸ್ವಾಮಿ, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೇನು. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೇನು. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೇನು. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು. ಎಲ್ಲರನ್ನು ಅಭಿಷೇಕಿಸು ಸ್ವಾಮಿ. ಹಬರಬ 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 ಹಬರಬ. ಎಲ್ಲರನ್ನು ಅಭಿಷೇಕಿಸು ಸ್ವಾಮಿ. ಎಲ್ಲರನ್ನು ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ, ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಸೌಖ್ಯವನ್ನಾಗಲಿ ಸ್ವಾಮಿ. ಸೌಖ್ಯ ಉಂಟಾಗಲಿ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ. ಸೌಖ್ಯ ಉಂಟಾಗಲಿ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ. ಬಿಡುಗಡೆ ಉಂಟಾಗಲಿ, ಬಿಡುಗಡೆ ಉಂಟಾಗಲಿ. ಇದೇ ಕ್ಷಣ ಬಿಡುಗಡೆ ಉಂಟಾಗಲಿ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ. ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂಪೂರ್ಣ ಬಿಡುಗಡೆ ಉಂಟಾಗಲಿ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ. ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಗಳು, ದುಷ್ಟ ಕಾರ್ಯಗಳು, ದುಷ್ಟ ಆಲೋಚನೆಗಳು ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ, ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ, ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ. In the name of Jesus. We break through in the name of Jesus. ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸು. ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ. ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸು ಬಿಡುಗಡೆ ನಾಮದಲ್ಲಿ. ಯೇಸು ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ. ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ. ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೇನು. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೇನು. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೇನು. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೇನು. ನಾನು ಸ್ತುತಿಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಏನು ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಮಾಡಲಾರೇನು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಮಾಡಲಾರೇನು. ಪೂರ ನಾನು ಬಾ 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 ನಿನ್ನನ್ನು ಬಾ ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಬಾ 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 ಮಾಡಲಾರೇನು. ತುರಿ ಓ ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ಯೇಸುವೇ, ಹಲ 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 ನಿನ್ನನ್ನು ಹಲ ಬಿಟ್ಟು ಹಲ ಏನು ಹಲ ಹಲ. ಮಾಡಲಾರೆನು ಯೇಸುವೇ. ಹರಿಯಂದ ನೀ ಹರಿಯಂದ ಸಾಕೆ ಹರಿಯಂದ ನನಗೆ. ಹರಿಯಂದ ನೀ ಸಾಕೆ ನನಗೆ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಸಾಕೆ ಸಿರಿ ನನಗೆ. ಅಂದರಿ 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 ಅಂದ. ಓಲ ಖರ ಲಖರೋ ತುಷ the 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 the. एक कामा निमती या खंयचें काम बाकी जाल्या निमती या खंयचें गर्भांचें काम जावन दी, खंयचें कामा निमती तें बाकी आसा, तें काम बाकी आसा, तें ह्या वेळार संपूर्ण जायचें म्हणून आमी ह्या वेळार मागून आसा. हालेलुया, हालेलुया. तुमी तें मागून आसात. स्वामी जेजूची सकत ह्या वेळार देवान येत आसा. हालेलुया, हालेलुया. ह्या वेळार संपूर्ण सुटका मेळोवंक स्वामी ಅಭಿಷೇಕಿತ ಕರ್ತಿತ್ತು ಸಹ. ಹಾಲೆಲೂಯ, thank you G. ನೀವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ, ಏನೋ ಕೆಲಸಗಳು, ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸಗಳು ಅಡ್ಡಿ ಆಗ್ತಾ ಇವೆ, ಯಾವುದೋ ಕೆಲಸಗಳು ಇರ್ಬೋದು, ಯಾ ಯಾ- ಏನೋ ನೀವು ಕಟ್ತಾ ಇರ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಮನೆ ಕಟ್ಟುವ ಪ್ಲ್ಯಾನ್ ಇರ್ಬೋದು, ಅದು ಕೆಲಸ ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಇದೇ ಕ್ಷಣ ನೀವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ. ಇದೇ ಪ್ರಾರ್ಥವನ್ನು ಸ್ವಾಮಿ ಯೇಸು ಇದೇ ಕ್ಷಣ ನಿಮಗೆ ಉತ್ತರ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಹಾಲೆಲೂಯ, ಹಾಲೆಲೂಯ. ಶಾ ಬಾ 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 ಬಾ. ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ, ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಇದೇ ಕ್ಷಣ ಸೌಖ್ಯ ಹೊಂದನೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ತಿದ್ದೀವಿ. ಹಾಲೆಲೂಯ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯ. ಓ ಶಖಲಬ ಥುರುರುಬ ಶಂದರ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Father. Glory, Jesus. Glory, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Glory, Jesus. Glory, Father. Hallelujah. ಹಾಲೆ ಸ್ತುತಿಸೋಣ, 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 ಆರಾಧಿಸೋಣ, ಆರಾಧಿಸೋಣ. ಇದೇ ಕ್ಷಣ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡೋಣ. ಹಾಲೆಲೂಯ. ಸ್ತುತಿ, ಆರಾಧನೆ, ವಂದನೆ, ಮಹಿಮೆ ಸ್ವಾಮಿ. ಹಾಲೆಲೂಯ. ಸ್ತುತಿ, ವಂದನೆ ಸ್ವಾಮಿ. ಹಾಲೆಲೂಯ. ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆ, ಆರಾಧಿಸುವೆ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Father. ಆರಾಧನೆ ಸ್ವಾಮಿ, ಸ್ತುತಿ, ಆರಾಧನೆ, ವಂದನೆ ಸ್ವಾಮಿ. ಹಾಲೆಲೂಯ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯ. ಸ್ತುತಿ, ವಂದನೆ ಸ್ವಾಮಿ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Praise you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. ಶಾ ಬಾ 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 ಬಾ. ಆರಾಧನೆ, ವಂದನೆ, ಸ್ತುತಿ, ವಂದನೆ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Glory, Jesus. Hallelujah. ಸ್ತುತಿ, ವಂದನೆ, ಆರಾಧನೆ. ಹಾಲೆಲೂಯ. Thank you, Jesus. ತುಂಬ ನಡೆಯಕ್ಕೆ ತುಂಬ ನೋವಿದೆ. तुमकां सोलोवंक मस्त दुखी निमती मस्त सोलोवंक जायना, मस्त पुरा सांगता तेत आसता त्या त्या वेळार. Thank you, Jesus. Praise you, Father. Hallelujah, hallelujah. ಶಾಂಭಾಲ hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Father. Glory, Jesus. Glory, Jesus. Glory, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Hallelujah. ಆರಾಧನೆ, ಸ್ತುತಿ, ಆರಾಧನೆ. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ಸ್ತುತಿಸುವೆನು, ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಸ್ವಾಮಿ ಯೇಸುವೇ. ಸ್ತುತಿ, ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆ, ವಂದನೆ. Hallelujah. Thank you, Jesus. ಸ್ತುತಿ ಕರಿತ್ರವ್ಯ, ಸ್ತುತಿ ಕರಿತ್ರವ್ಯ, ಅರ್ಗಾನ್ ದಿತ್ರವ್ಯ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. ಅರ್ಗಾನ್ Jesu, ಅರ್ಗಾನ್ Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मोगायलो भावन आनी भयणीनो, पावल आनी सिलास बंदेंत आसतना ते कितें सुखान नातले, ते आरामार नातले. तांचे हात पांय बांदून घाल्ले आसले. तांणी मार खावन तांचे आंग पांग दुखीन रक्तान भरिल्लें. ते दुखीन आसले. भावन आनी भयणीनो, आमी कितले आतां पळोवंक गेल्यार कितले सुखान आसा, पूण तांणी कितें, तांणी एक एक चॉयस, तांचें एक डिसिजन काडून गेलें. तें डिसिजन जावन आसलें अर्गां स्तुती करचें. तांकां दिल्ल्या फ्रिडमान तांणी एक प्लॅन केलें, डिसिजन केलें. तांकां अवकाश आहलो, ओ आमी ह्या दुखींत आसा, कश्टांत आसा, आमकां देवान सोडून घाला अशें म्हणूंक अवकाश आसलो. पूण तांणी तो अवकाश तसो उपयोग करूं ना. बगार तो अवकाश तांणी अर्गां दिवंक, स्तुती करूंक, देवाची महिमा गावंक उपेक्षिलो. आज भावन आनी भयणीनो, तुजें परिस्थिती पाड आसूंक पुरो, तुजी परिस्थिती दुखींत आसूंक पुरो, तुजी परिस्थिती बेजारायर आसूंक पुरो, पूण तुका एक अवकाश देव दितेत आसा. तूं कितें करूंक शकताय? Are you choosing to worship the Lord? ನಿನ್ನ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ, ನಿಮ್ಮ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ತುಂಬ ದುಃಖಕರವಾಗಿರಬಹುದು. ಆದರೆ ನಾವು ಈ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಏನು ಮಾಡಲು ಆಲೋಚಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ? ಸ್ತುತಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವ ಅಥವಾ ದುಃಖ ಪಟ್ಕೊಂಡು, ಅಳ್ಕೊಂಡು, ನಮ್ಮ ಕೆಲಸವನ್ನು, ನಮ್ಮ ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಬದಿಗಿಟ್ಕೊಂಡು ಅದರಲ್ಲೇ ನಮ್ಮ ಜೀವನ ಕಾಲ ಕಳೀತಾ ಇದ್ದೀವ? ಸ್ತುತಿ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡೋಣ. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ದುಃಖಗಳು, ಎಲ್ಲ ನೋವುಗಳನ್ನು ಯೇಸುವಿನ ಕೈಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತಾ, आमच्या फाटलें जिवीत आमी सोम्याक समर्पण दिवया. कितेंय ते बेजाराय जावं दी, कितेंय ते दूख जावं दी. ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಶಬಾಬಾಬಾಬಾ. ನಿನ್ನ. ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ. ಆರಾಧಿಪೆ. ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ. ಹೌದು, ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ. ಆರಾಧಿಸುವೆ. ವೇನು ನಿನ್ನ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನಿನ್ನ. ಓ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನಿನ್ನ. ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನಿನ್ನ. ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧಿಸೋಣ. ಆರಾ Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. हर गांव तुका जेसू, महिमा तुझो, गुलाब तुका जेसू, वंदन तुका जेसू, वैभव तुका जेसू, आराधन तुका जेसू, नमन तुका जेसू, प्रणाम तुका जेसू, गुलिस्तान जय जय तुका जेसू, होसाना तुझो, सलाम तुझो. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सगळे आमी एक गरीब देवा गरगां दिवया. Hallelujah, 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 hallelujah. देवान केल्ले स्वरूप कर्म तीन देवाक आमी स्तुती करया. हालेलुया. हिरा बाबा रखला उरदग शंदर बर करबला रोख बाबा हिराला the Baba हिराला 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 रख बाबा हिरा the Baba शंदर बर करबला. Jesus, thank you Lord. Praise Lord. Glorify and mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise Lord, praise Lord. Hallelujah. आज थोडो वेळ देवाचें उतर आमी नियाळ करया. आयच्याच दिसाच्या वाचपाचेर थोडो आमी नियाळ करया. आज पयलें वाचप आमकां उगडासा करता अब्राम बाप आनी सर्वेस्पोर देव एकामेका उलोवचे. जेन्ना दोग देवदूत, दोग मनीस अब्रामाच्या घरांत हांव मुखार सरून वेताले आनी अब्रामान तांकां घरांत आसरो दिलो, तांकां जेवण काडून दिलें आनी ते मुखार सोदोम आनी गोमोर कशें आसा की पळोवंक वेताले. देवान धाडलेले ते दोग जण आनी तेन्ना तांकां वाट दाखोवंक म्हणून अब्राम मुखार वेता आनी थंय सांगता पळया 18वो अध्याय, उत्पत्ती ग्रंथाचो 18वो अध्याय 16व्या वाक्यतावन हे उतर आमकां अशें सांगता. ते मनीस थंयचे उठले आनी सोदोमाचेर दिश्ट घालचे खातीर एके उंच सुवातेक गेले. तांकां वाट दाखोवंक म्हणून अब्राम तांचे सवें गेलो. Praise Lord. Hallelujah, hallelujah. वाट दाखोवंक अब्रामाच्या घर उतरून वेता आसतना थंय मुसर ते आयल्यात. तांकां निजावन वाट गोत्त आसा, पूण अब्रामा कडेन थोडी संगती उलोवंक आसल्यो जावंक पुरो. ह्या अब्रामा कडेन देवान कितें उलोवंक आसलें देखून अब्रामाक ताचे सांगता व्हरतात आनी थंय देवाचें उतर सांगता तो वाट दाखोवंक गेलो म्हणून. Praise Lord. Hallelujah. आमच्या जिवितांत जायतीं जाणां आमकां मेळटात. आमच्या जिवितांत जायती कुटुंबाची आमकां मेळटात, जायती आमची भाव भयणी मेळटात, आमच्या शेजारची मेळटात, आमच्या वाड्यांत मेळटात, आमच्या फिरगजेंत मेळटात. खंडीत देव आमकांय उपयोग करता तांकां एक वाट दाखोवंक. खंयची वाट? संवसाराची न्हय, बगार सर्गीची वाट दाखोवंक देव म्हाका आनी तुका उपयोग करता. देखून आज आमी तांकां सर्गीची वाट दाखोवचे दूत जायजे. कशें अब्राम त्या देवाच्या दुतांक तो वाट दाखोवंक मुखार गेलो गी सर्वेस्पर देव, तशेंच म्हाका आनी तुका ह्या संवसारांत एक वाट दाखोवंक देवाचो दूत जावन हांव आनी तूं ह्या संवसारांत आसा. देवाची वाट दाखोवच्या खातीर, सासणीक जिविताची वाट दाखोवच्या खातीर, देवाच्या उतराची नॉलेज तांकां दिवच्या खातीर, देवाच्या उतराची सकत कितें म्हणून समजोवच्या खातीर देव म्हाका आनी तुका उपयोग करता. आनी थंय तावन मुखार वता आसतना सर्वेस्पर आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो. सर्वेस्पर देव म्हणटा आपणा इतल्याक तो चिंतूंक पडलो. येदें व्हडलें हांव काम करूंक वेता पळया, आनी थंय म्हणटा हांव करूंक वेता तें अब्रामा तावन कशें लिपोवन दवरूं. सर्वेस्पोर देव हर एक संगती तांच्या दुतांक कळीत करता, हर एक संगती ताच्या मोगाच्यांक कळीत करता, हर एक संगती कोण देवा कडेन संबंद दवरून आसा तांकां तो कळीत करता. देखून हांगा अब्रामाचो आनी देवाचो तो बांद, तो मोग, तो एकवट कितलो नितळ आसलो, कितलो तो पवित्र आसलो आनी कितलो देवाक तो लागीं आसलो. देव चिंता आतां हांव हें करूंक येता आनी सोदोम आनी गोमोरा हांव नाश करूंक येता, अब्रामाक कांय कशें सांगनासतना रावचें. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी ताची संतत व्हड आनी बळिश्ट जावंक आसा. ते म्हणटा ताका भुरगीं तर जावना, ह्या दोगांनी वचोन तो सांगलें, आळे सारा तुजी बायल खंय आसा? तेदळ म्हणटा कितें करतली ती, खंतिश्ट जावन आसा, तिका इदोली भुरगीं ना, ती वांस म्हणून मस्त खंत करता. आमकां इतलें आस्त बदीक आसा, पूण कोण एकलो कामाचो वारसदार जातलो? म्हाका म्हणलो म्हजो म्हणलो पूत ना म्हज्या आस्तीक वारसदार. तेन्ना ते म्हणटा जाल्यार येवच्या वर्सा येत वेळार तुका एक चरको भुरगो जातलो म्हणटा. येवच्या वर्सा येत वेळार तुका एक चरको भुरगो जातलो म्हणटा. देखून ते देवाचें उतर सांगता रोमाकाराच्या पत्रांत आनी इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत देवाचें उतर हाडण्यातली ती पावलां कितलीं सोबीत. देवाचें उतर हाडण्यातली, देवाचो संदेश हाडण्यातली, देवाची वाट दाखोवंक येतली ती भुरगीं, तांची पावलां ती कितलीं सोबीत. मगच्या भावा आनी भयणी, आज तुमी आनी आमी सांगता मेळोवन जर अब्रामा बरी आमी हेरांक वाट दाखोवंक येता जाल्यार, ह्या आदलोन पडलेल्यांक, पातकांत आसलेल्यांक, खोटेपणांत आसल्यांक, वायट सवयांत आसलेल्यांक तांकां एक बरी वाट दाखोवंक वेता जाल्यार, ह्या जीवघात करतल्यांक आनी कितें मतीक समाधान नासलेल्यांक, निराशपणांत आसलेल्यांक, चलवणींत आसलेल्यांक आनी रिणाच्या भारांनी आसलेल्यांक कितें करचें म्हणलें समजनासतना आसतना तांकां एक वाट दाखोवंक जर देव म्हाका आनी तुका उपयोग करतना पळया, आमच्या जिवितांत देवाची ब्लेसांवां आमकां तो दिता. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी म्हणटा ताच्या भुरग्यांनी आनी ताच्या घराण्यान प्रामाणीकपणान निती ते देवाच्या वाटेन चलोवंक आदेश दिवच्या खातीर हांवें ताका विसलां. पळया, देवान ताका एक नितीन चलोवच्या, देवाच्या वाटेन चलोवंक आदेश दिवच्या खातीर देवान अब्रामाक रसलो. म्हाका आनी तुका, म्हज्या आनी तुज्या कुटुंबांत म्हाका आनी तुका देवान रसला देवाच्या नितीवंतपणांत आमी जियोवंक आनी देवाची वाट दाखोवंक आनी प्रत्येक जावन ताणें दिल्ले आदेश आमी पाळणे हेरांक पाळचे बरी शिकोवंक देवान म्हाका आनी तुका ह्या संवसारान धाडला. मगच्या भावा आनी भयणी, प्रेज the Lord. आमकां धाडुना काली आमची घरां बांदूंक, आमकां धाडुना आमकां काम करूंक मात्र, आमकां धाडुना काली एक कालें पोट भरूंक मात्र, आमकां धाडलां सरस्पर देवान ताच्या नितीन चलोवंक आनी ताणें दिल्ले आदेश पाळोवंक आनी हेरांक पाळोवंक शिकोवंक, हेरांक वाट दाखोवंक देवान म्हाका आनी तुका ह्या संवसारान धाडलां. कितली भागी पळया आमी. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. एरगां तुका सोमिया जेजू, होगळाप तुका सोमिया जेजू, वंदन तुका सोमिया जेजू, आराधन तुका सोमिया जेजू, हर्षितांव तुका सोमिया जेजू, जय जय तुका सोमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी हे परी सर्वेस्पर आपणे अब्रामाक दिल्ली भासावणी कार्य रुपाक हाडतलो. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत ह्या पवित्र पुस्तकाच्यो हर एकल्यो भासावण्यो हांवें आनी तुवें मागल्यार खंडीत म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत ते जारी जातात. मगच्या भाव आनी भयणी, उपरांत सर्वेस्परान म्हळें, सोदोम आनी गोमरा विरोध बोब भोव व्हड जाल्या, तांचे पाताक खरेंच भोव व्हड आसा. सोदोम आनी गोबराच्या पाताक कसलें आशिल्लें? आज ताचे चड पाताक ह्या संवसारांत आसा, ताचे चड पातकांत आयच्या भारत देशांत आमच्या आसा, आमच्या गांवांत ताचे चड पात्या थंय एक ते पाताक चड मापान आसलें. सोदोम आनी गोमरांत सलिंग कामी म्हळ्यार दादले दादले सांगता, बायले बायले सांगता, कुडीचो संबंद जोडून आपल्या कुडीच्यो ओडण्यो थांबयताले. देखून एक भिरांकूळ पाताक, देवाक कठीण राग हाडोवचे पाताक आज ताच्या चड आसा न्ही. आज कितले पाताक ह्या संवसारांत भरला पळया, आज कितल्या लोकांक जिशी मारता, आज कितलो लोक नासाच्या वाटेर आसा. हे पुरा पळयतना म्हाका आनी तुका कितें बघता? आमी घरा भितर ओन्नी आमी शाबीत आसा, देव आमकां राखता म्हणून तितल्यार बसल्यार जायत गी? खंडीत जावचें ना. कित्याक आमी देवाची सुवार्ता परगट करूंक आसा आनी तांचे पाताक खरेंच भोव व्हड आसा. तें व्हडलें पाताक मगोच्या भोवान बळी एक व्यभिचाराच्या पाताक अनैतीक संबंद दवरचे आनी एक सलिंग कामी आनी एक सगळे ते सेक्शुअल डिझायर्स कितें आसा, लस्ट कितें आसा, एडल्टरी कितें आसा, सगळें ह्या देवा ताणून न्हय बागार संवसारात आणून सैतानात आणून मनशा जिवितांत. प्रेज लॉर्ड. हाचे वयर आमी जैत व्हरूंक शिकचे. आनी थंय म्हणटा तांच्या पाता करेंस व्हड जाल्ले, हांव सकला वचून तांच्यो कोरण्यो हांवें तांचे विरोध आयकल्ले बोबेक ताळ पडतात की ना म्हणून हांवें पळयचें. प्रेज लॉर्ड. तांणी बोब मारतात वय बाचावे खातीर, पूण तांची बोब आनी तांच्यो कोरण्यो ताळ पडतात की म्हणून पळयचें. सरेस्पर देवाचें उतर आज करेंत ह्या संवसारांत जशेंत आसा न्ही गे. आज थंय हांगा कित्याक येव इतली पुरा खर्गां आयल्यांत, इतलें कित्याक कित्याक येव लोक पुरा मरणाचे सावळेंत जियेता, कित्याक गो लोक अजुनूय परिवर्तन जायना. हांव पोरचे दिसा एकाड्यान वचून एका आमी ते डिस्कस ब्रदरा कडेन डिस्कस करून तो म्हणटालो, आनी एकल्या ब्रदरान म्हळें हें पुरा जालां मनशांनी परिवर्तन जावच्या खातीर म्हणून, कोरोना आयला पुरा मनशांनी परिवर्तन जावच्या खातीर म्हणून. देखून आनी एकलो ब्रदर म्हणटा ते जावचे मात्र जातात, पूण हेर सगळे आतां तेत मजेचें जिवन जिवन आसात, तेंच खोटेपणान जिवन आसात. आजून देवाचें उतार इतलें आयकून तांच्या जिवितांत परिवर्तन ना खंडीत जावन. अशेंच आसा म्हज्या भाव आनी भयणी. देखून आज आमी समजून काण घेवचें, हांव सकला वचून तांच्यो कोरण्यो हांवें तांचे विरोध आयकल्ले बोबेक ताळ पडतात की ना म्हणून हांव पळयतलो आनी हांवें खबर घेवंक जाय म्हणटा. प्रेज लॉर्ड. देखून ह्या दोग मनीस थंय ताण सोदमाच्या वाटेन गेले, पूण अब्राम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. Praise lord. हालेलुया. सर्वेस्पर देवाचे वाटेक आड रावलो अब्राम. कित्याक ते सोदोम आनी गोमोर नाश करूंक येता आसतना कोण परी तरी मगच्या भावा आनी भयणी सोदोम आनी गोमोरा नासाच्या वाटेक वेता आसतना सर्वेस्पर देव ते नाश करूंक येतना ताच्या आड रावन ताचे कडेन उलयलो तो अब्राम. तर ताचो आनी देवाचो संबंद कितलो बरो आसतलो, तसो देवाचो मोग ताच्या काळजांत कितले आसतलो. आनी कशें उलयतात ते, कसो उलयता सरेस्पर देवाक पळया. ते मुखलें उतार म्हाका एक खंडीत म्हज्या जिवितांत एक उजवाड फांकयलेलें उतार हें. कशें सर्वेस्पर देवा कडेन तितलो लागशिल्लो संबंद जोडचो. Praise the lord. हालेलुया. आनी अब्राम सर्वेस्परा सरशीन वचून विसारी लागलो. आड रावलो मात्र न्ही, सर्वेस्पराच्या लागीं गेलो तो आनी विसारी लागलो. खोट्या सांगता नितीवंत थंय नाश करताय गे. कितलें धैर्य न्ही त्या अब्राम बापाचें, कितलो भावार्थ पळय त्या देवाचो आनी तांचो मोग कितलो पळय. खंडीत इतलो सर्वेस्पर देव त्या अब्रामाचो मोग करतलो. अब्रामाक ताच्या काळजांत खंडीत ताका कळीत आसलें हांव कितें उलय रे, म्हाका तो कांय पाड करचो ना, म्हाका जाप दितलो म्हणलें एक पातयेनी ताका आसली त्या ताच्या देवा कडेन. Praise the lord. हालेलुया. चिंतया शारांत 50 नितीवंत मनीस आसात जाल्यार त्या सगळ्यार नाश करताय गे. अब्रामान पयलें सारलें. Praise the lord. चिंतया शारांत 50 नितीवंत मनीस आसात तर सगळ्या शारांत नाश करतलोय आनी तांतू आसलेल्या 50 नितीवंत मनशांक लागून तेंचो वाटोवचो नाय. अशें केदीच करिनाका. कित्याक खोट्या सांगता नितीवंतांक जिशी मारल्यार नितीवंतांक आनी खोट्यांक एकाच तरान लेखिल्ले बरी जाता. अशें केदीच करिनाका. सगळ्या संवसाराच्या मनसुबीदार तूं सर्वेस्पर देवाचे ताची डिग्निटी कितें म्हूण दाखयता अब्राम पळया. हे दवडलो सर्वेस्पर देव सगळ्या श्रेश्ठेचो रचणार ताका म्हणटा तूं नितीवंत म्हणटा पळया. सांगता नितीवंत तूं आनी मनसुबीदार तूं नीत करतलो, नितीक पसंत जाल्लें करूंक जाय न्हय. सर्वेस्परान म्हळें सोदोम शारांत 50 नितीवंत म्हाका मेळटे जाल्यार हांव तांचें शार सगळें वाटयतलो. Praise the lord. हालेलुया. हालेलुया. ताका गॅरंटी कोट्टा अब्रामाक. कित्याक तसो एकलो पुतनो पुतण्यो आसलो तो लोत सोडल्यार दुसरे कोणी थंय नितीवंत ना म्हणून ताका गोत्त आसलें. जाल्यारय तो देवा कडेन विनंती करता. आज मगच्या भावा आनी भयणी ह्या संवसारांत इतलें पुरा घडटना आज म्हाका आनी तुकाय खंडीत जावन देव आमचे कडेन उलयता. जावंक पुरो न्हिदेच्या वेळार सपनांत, जावंक पुरो देवाच्या उतरा प्रकार, जावंक पुरो खंयच्याय रेतिरे मारिपात, जावंक पुरो खंय म्हणी प्रेज आनी वर्शीप करतना, खंय पुरो जावंक पुरो कोणीय कितें उलयतना देव तुजे कडेन उलयला जावंक पुरो. तूं काय सांगला जावंक पुरो. अब्रामाक सांगले बरी हांव सोदम आनी गोमराचे नाश करता म्हळ्ळे बरी आज सर्वेस्पर देवान आमकां खंडीत जावन सांगला आसतलो हांव संवसाराचो नाश करूंक येता. देखून हे कोरोना, देखून हे पिडा शिडा, देखून हे सगळे आयला संवसारांत. पूण ताका आड रावतलो कोण आसा? अब्राम ताका आड रावलो. देखून मगच्या भावा भयणी खंयच्या रितीन जाल्यार तुका तुज्या कडेन देव उलयला जाल्यार तुवें केल्लें करचें एक काम आसा. तुवें आज खंडीत जावन देवा मुखार रावोन धिंबयेर पडून हात उबारून कर मागणें करीचें, ह्यो संवसार बचाव कर सर्वेस्परा. आमी थोडे तरी आसा नितीवंत जिवन आशिल्ले आमी सोदून काडटले म्हणून तांकां खंडीत जावन बाचाव कर. तांचे खातीर तरी हो संवसार, हो भारत देश बाचाव कर, हो आमचे कर्नाटका बाचाव कर, हे आमचे स्टेट्स पुरा, आमचे गांव, आमचे समाज, आमचे हे देश सगळे तो बाचाव कर म्हणून खंडीत जावन हांवें आनी तुवें मागूंक जाय म्हज्या भाव आनी भयणी. Praise Lord. खंडीत जावन तुमकां हर एक हर एक दीस तुमी उतार वाचींत देवाची भुरगीं जावन आसात. खंयच्या खंयच्या रिती मागण्याक एटन जावची भुरगीं तुमी जावन आसात. खंयच्या रितीन तरी देव तुमच्या कडेन खंडीत जावन उलयला. अब्रामा कडेन उलयलो देव, तुजे कडेन उलयना म्हणून खंय सांगोना. कित्याक तूं एक मागण्याच्या हातार जाल्यार, तूंय मागणें करता जाल्यार सर्वेस्पर देव तुज्या कडेन खंडीत जावन उलयला आनी तें उलोवणें तुवें मती धरून आज तुजें जिवीत सगळें परिवर्तन कर. तुवें दिंबयेर पडोन देवाच्या मुखार हाक मारी जे खंडीत जावन हो संवसार नाश जायनासतना रावोंक. Praise the Lord. Hallelujah. आमकां मस्त पटी हे संदेश मेळ्ळ्यात. कितले पटी हाच्या पयले हांव सादारण एक 2013 जावन ओले पुरा संदेश पयल्यान प्रोफेसी दिते आसलो. देवान एक एक रिविलेशन करचें आनी देवान सांगलें लास्ट म्हजी कुरपेची वर्सां जावन आसली म्हणटा 2016 17 18 कुरपेची वर्सां. आनी त्या कुरपेच्या वर्सांनी जर आमी कुरपे जोन काडूंक ना जाल्यार कितें करूंक जाता? देवान हर एक संगती पयलें सांगल्यात, हर एक संगती देवान आमच्या जिवितांत घाल्यात. पूण आमी ह्या संवसाराक कान दिता आसतना देवाच्या उतरांक कान दिवंक आमी फाटीं सरल्यात. आज कश्ट आयल्यात, अनवर आयल्यात. आनी मगच्या भाव आनी भयणी, आनीक जाल्यार लेट जावना. आतां तरी आमी उठया, आतां तरी आमी बाचाव जावया, आतां तरी आमी मागण्यांत येया मगच्या भाव आनी भयणी. देखून ह्यात संदेश आमकां मेळ्ळ्या वरवीं आमी हे प्रत्येक जावन विनवणीचें मागणें आसा केल्लें डेली. आमकां पयलीं तावन संदेश आसलो, सदां एका वर्सा तावन करीजे करीजे, पूण लोकां कडेन मिसारतना आमकां सगळो सपोर्ट मेळना. पूण जाल्यार आतां आमी स्टार्ट केलें, 2 म्हयने उतरले जाते आसा मागणें. कितले लोकांक बरेपण जाता, कितले लोकांक बरेपण जाता. आतां तुमी ते एक मॅसेज पळयली जावंक पुरो. तुमी पळयल्यार एक एक मॅसेज आसा, एक साक्ष म्हळ्यार क्लॅन्स मचादो ह्या भावान घाल्ली पळया. बेनिटा मोतेरो म्हणलें हें भुरगें, हें चेडूं कठीण गडीस आसलें. ब्रेनाचेर सर्जरी जाल्ली आनी डॉक्टरांनी होप सोडले. आदल्या सोमारा आमी मागले आनी हर एका दिसा आमी ताच्या खातीर मागतले. पळया तें साध्य जाल्लें, साध्य जालां तें पळया. ताचेर तांणी साक्ष गेल्या आनी she is showing lot of improvement. Now she is shifted to the ward from ICU. आनी पळया असले बरेपण त्या कुटुंबात, कितलेशी असली अजाप आनी अद्भुत आमकां सदांनीच म्हणले बरी ह्या वेळार ह्यो मॅसेजीस येते आसात, संदेश दिते आसात. आनी खंडीत जावन मगच्या भाव आनी भयणी आज आमी मागूंक जाय. कित्याक अब्राम बाप कसो मदें पडलो थंय ताणू प्रत्येक तो धैर्य कान घेता. सालिसांनी पांच आसल्यार नाश करताय की सर्वेस्पर देव म्हणटा ना, आनीक आनी एक पटी हांव धूळ आनी माती मात्र, आनी एक पटी हांव तुजे कडेन उलोवंक धैर्य घेता म्हणटा. ती सुद्दां आसल्यार तूं नाश करताय की. आनी प्रत्येक म्हणटा हांव उलयता म्हणून म्हजो देव म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना, जावं दी. 20 आसल्यार तूं नाश करताय की. एक एक देवाक पळय कसो तो उलयता. हें विनवणें म्हळ्यार, विनवणेचें मागणें म्हळ्यार अशें आमी आमी काल आमकां गोत्ताली लिस्ट करून देवा कडेन सांगचें न्ही. विनवणेचें मागणें म्हळ्यार कशें अब्रामान देवा कडेन केल्ली विनवणी पळय, तें विनवणेचें मागणें जावन आसा, तें रियली इंटरसेशन जावन आसा. Praise Lord. Hallelujah. आनी थंय तावन पळया आनी प्रत्येक म्हणटा आनी थंय निमाणें म्हणटा पळय म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं. निमाणें एक पटी हांव उलयतां, थंय 10 जाण मेळटी जाल्यार हांव तांचो नाश करचो ना म्हणटा अब सर्वेस्पर देव. अब्रामा लागीं उलोवन जाताच सर्वेस्पर थंय तावन गेलो आनी अब्राम आपल्या घरा परतलो. पूण कितें जालें? अब्राम आनी सारा सगळे सोदम आनी गोमोर सगळे सोदून बऱ्या मनशां मनशांक एकठांय करूंक एक घरा बसून एक तांची मुवी आसा, ती मुवी पळयल्यार तांकां कळटा. ती दोगांय घरा बसून एक लिस्ट करतात, कोण तांची नांव हांची नांव बरयतात, पूण एक तांच्यात कुटुंबाची नांवां बरयतात. नो तो न्ही, हो न्ही म्हणून मागीर एक एक मायनस करता. मागीर मेळटा कोण लोत मात्र. कोण सर्वेस्पर देव कोणी मेळनातल्या खातीर सोदम आनी गोमाराचें नाश जाता. आज मगच्या बाबा आनी भयणी जालें घडीत जावं नजो. आज सर्वेस्पर देवाक बऱ्या मनाचे मनशां, नितीवंत मनशां मेळाचे. देखून आमी दुसऱ्यांक नितीवंत करच्या बदलाक आमी नितीवंत जाया. आमी देवाच्या उतराचेर फातयेनी दवरून जिवंक प्रयत्न करया. संवसाराच्या आशा आकांक्षेक लब्धून जिवच्या बदलाक आज मस्त जनां पळया जेजूचो पाटलाव करतात. आज आयचो वांजेल तुमी पळया, मातेवाचो वांजेल 18वो अध्याय. 18 तावन 8वो अध्याय 18 तावन 20 आनी 2 वाक्य आनी जेजूच्या पाटलावदार जावन उरबेल्ले कोण बरो आसात गी म्हणून आपल्या भोंवतणी वेडो घाल्ले लोक जमे पळोवन जेजून सरवरच्या पेले तरी वचूंक फरमायले. तेदमा एक शास्त्री फुडें सरून जेजू लागीं म्हणाले, मेस्त्री वेताय तूं येताय थंय हांवूय तुजो पाटलाव करीत वेता म्हणालो. Praise the Lord. पूण फारिजेव आनी शास्त्री देवाक विरोध आशिल्ले, देवाचे विरोधी ते, देवाक जेजूक मारूंक पळयल्ले, जेजूक धरूंक पळयल्ले, जेजूक सगळे वायट करूंक पळयल्ले मनीस. पूण जेजू ताच्या जिवितांत अजाप आनी अद्भुतां करता आसतना, जायते लोकांक जेवण दिता आसतना, जायत्यांची पिडा शिडा गुण जाता आसतना, लासर थंय जिवंत उठ्ठना, जायराची धूव जिवंत उठ्ठना, विधविसपूत जिवंत उठ्ठना, तांकां एक जालें असल्याचो फाटलाव करया म्हणून तो पाटलाव करूंक आयलो. पाटलाव करूंक आयलो नीज पाटलावदार जावंक तो येवना, कित्याक तो पाटलावदार आयलो ताची कितें आशा आकांक्षा जारी करच्या खातीर. Praise the Lord. आज मस्त जाण बाबा, आज तुमी पळया, तुमी संवसारांत या तुमच्या कुटुंबांत या तुमच्या थंय पळया, जायतो लोक आज मागण्याक धांवता, आराधनाक येता आनी रेतिरेक येता आनी ऑनलायनीर पुरा मागणी आयकता जाल्यार तांच्या काल्या खासगी कुडीच्या कुशलकाय खातीर या संवसारांत कितें जाय तें आपणावच्या खातीर. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो तुका संवसारांत कितें जाय जाल्यार दिवंक न्हय. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो तुका सर्गींची वाट दाखोवंक आयिल्लो, तुका नितीवंत करूंक आयिल्लो, तुका पवित्र करूंक आयिल्लो, तुका वायटा थावन राखोवंक आयिल्लो आनी परिशुद्ध जावन देवाच्या पाटलाव जायचें म्हणल्या खातीर तो आयिल्लो. पूण तूं नीज देवाचो पाटलाव जाताय जाल्यार, जेजूचो पाटलावदार जाताय जाल्यार देव हेर संगती सगळ्यो दिता. आमोस प्रवादी सांगता, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, 3 अध्याय 7वें वाक्य, आमोस प्रवादी 3 अध्याय 7वें वाक्य म्हणटा, ना सर्वेस्पर आपल्या सेवका प्रवाद्यांक आपलो गुट उगडापो करिनासतना कांयच करिना. देखून अब्रामाक सगळें गुट उगडापो केलो, ना जाल्यार ताका गुपीत पुरा करये ते आहले. सोदम आनी गोमर नाश करचे आहले, अब्रामान इसारचे आहले गी ताका गरज तर नातली ताका. पूण तो आपल्या सेवकांक आपलो गुट कळीत करता. मुखार कितें घडटा तुज्या जिवितांत म्हूण तुका कळीत जाता. तूं देवा सांगता आसा जे संवसाराच्या मेतेरपणान चड आसल्यार, संवसारान मेतेरपण जाय तुजें काम तूं कर, पूण संवसाराचें मेतेरपण न्ही. तुका आज समीजो तुज्या जिवितांत आयिल्लो तुका बाचाव करूंक, तुका सोडवण दिवंक, तुका सासणीचें जिविताक पावोवंक, सर्गीचें रास तुका दिवंक तो आयिल्लो. तुका संवसाराची कुशालकाय, तुका घर बदीक कार गाडी बायल भुरगीं दिवच्याक न्हय, पूण देवा सांगता आसल्यार हें पुरो तुका मेळटलें. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. देखून आज आमी मागच्या मगच्या भावा आनी भयणी थंय दुसरें वाक्य सांगता, जेजून ताका जाप दिली, कोल्याक माटी आसात, सुकण्याक गोंटेर आसात, पूण मनशां पुता मातें तेंकूंक सयत सुवात ना. पळया जेजूचे जेजूक ह्या संवसारांत एक मातें तांकां ताचें म्हणलें एक बिडार नातिल्लें, ताचो म्हणलें एक घर नातिल्लें. तो खंय अपस्ताल्यान सांगतालो, खंय गुड्यार वचून पर्वतार वचून मागणें करतालो, हे सीस न्हिदोवन पडटाले आनी सकाळी उठोवन आपलें काम करताले आनी सकाळी उठोवन तांची कामां सुवार्ता. खंय जेजून खंय न्हिदिल्लें एकच गडी त्या दोनीचेर एक गडी मेरेन माथें तेंकून न्हिदिल्लें म्हणून एकच उतार मात्र पवित्र पुस्तकान सांगता. दुसऱ्या हर एक कडेन सांगता, आपस्तल साका सोडून तो गुड्याचेर दोंगराचेर वचून तो मागणें करतालो, सगळी रात मागणें करतालो म्हणटा. कित्याक मागणें करतालो? कित्याक दिसाक ताणें सुबर्ता परगट करून सगळ्या पिडेस्तांक गूण करून ताची दैवीक सकत ताच्या कुडींतली बायसन हेरांक गूण करताले म्हणून सांगता पवित्र पुस्तक. प्रत्येक ती कुडींत सकत बरें जाल्यार ताणें मागणें करीचें आसलें, मागणें करीचें आसलें. देखून मगच्या भावा आनी भयणी नायट विजिलांक तुमी येता जाल्यार थंय आसलेले तितलें अभिशेक एनॉयटींग आनी बरेंपण खंयच्या दिसाच्या कितल्या दिसाच्या रेती जायना मगच्या भावा आनी भयणी. कित्याक नायट विजील सोमी नायट विजीलच करतालो, सगळ्यो राती त्याच्या जिवितांतल्यो हर एक राती ताचे नायट विजील जाल्ले. ताणें कितले मागले जावंक पळय, ते मागले वरी मात्र ती सकत जोन काण घेतालो आनी दुसरे दिसा मिसामाक येतालो. देखून आज आमी पळया जेजूक एक ते एक घर नातले रावंक माथें तेंकूंक जाय सुवात नातली म्हणटा. आनी तो तितलें पळयल्यान तितलें आयकल्यान शास्त्री फाटीं गेलो, शास्त्री वचून जालो. कित्याक तो आयिल्लो संवसारी कितें जाय ताका मेळचे खातीर. जेजू अजाप आनी अद्भुतां करतलो देखून म्हाकाय कांय मेळत कोण ना, म्हजें जिवीत बरें जायत कोण ना म्हणून कसो पळय जुदास शिसल्लो जेजूचो. कित्याक म्हळ्यार ताचे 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 सांगता रावोन इल्ले पयशे जमया आनी इल्ली आस्तबदीक आपणावया म्हणून. देखून जुदासाक तें कांय मेळनातल्या बरा जेजूकूच विक्रीत केलो 30 नाण्यांक ताणें. आज कितलोसो जण मगच्या बाबा आनी भयणी जेजू सरसीन येता फकत कुडीच्यो गरजो तिरसूंक आनी प्रत्येक जावन एक घर बांदूंक एक बरी सैरीक. आमकां कितली इंटेन्शन येतात. एक काजार जाल्ली जोडी आयल्यार सुरू सांगतात, आं पयले एक सैरीक बरी जाय जे म्हणून. सैरीक बरी जाली, काजार जालें. काजार जाल्या उपरांत 2-3 वर्सां भुरगीं नात. प्रत्येक इंटेन्शन येता भुरग्यांच्या देण्या मेळच्या खातीर मागा ब्रदर म्हणून. मागले 1 वर्सा उपरांत भुरगें जालें, भुरग्याक बरी भलायकी मेळच्या खातीर मागा ब्रदर म्हणून. जालें, बरी भलायकी मेळ्ळी, मागीर भुरग्याक शिकोंक बरी मत दी म्हणून. वट्रासी मोबायलार आसा, ताचेर आसा, हाचेर आसा. तुमी आवय बापूय कालें करतात सगळे आमींत मागून तुमकां दिवचें जाल्यार. Praise Lord, hallelujah. आनी ताचे उपरांत जालें ताका बरें इस्काल मेळच्या खातीर आज इंटेन्शन येता. बऱ्या इस्कालांत एक भरती मेळच्या खातीर मागा ब्रदर, एडमिशन मेळच्या खातीर मागा. जालें, एडमिशन मेळ्ळें, मागीर शिकोंक, मागीर एग्जाम, मागीर ताका पुरो जालें, मागीर एक बरें काम मेळच्या खातीर मागा. बरें एक काम मेळचें ताका, बरें काम मेळचें, गल्फान गल्फान मेळचें, नाजाल्यार खंय भायल्या गांवांत स्टेट्सांनी खंय वचचें ताणें. देखून मागा. आनी जालें थंय जालें, थंय जाल्या उपरांत मागीर एक बरी सैरीक पळोवंक मागा. ताच्या उपरांत सैरीक जाली, काजार जालें, मागीर प्रत्येक भुरगें जावंक. हे नेवर एंडींग स्टोरी मागण्याची. ही पुरा संवसारीक गरजो मगाच्या बाबा आनी भयणी. देव जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो, देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडिल्लो ह्यो गरजो तुमकां दिवच्या खातीर न्हय, बगर सासणाचें जिवीत दिवच्या खातीर. सासणाचें जिवीत तुज्या जिवितांत मेळचे खातीर देव ह्या संवसारांत आपल्या पुताक धाडिल्ले. Praise the Lord. पूण देवा सांगत आसल्यार, जेजू सांगत आसल्यार, ह्यो संगती पुरो आमकां दिता. Praise the Lord, hallelujah. देखून आज एक तुमी एक निर्धार कान घेचे, आज एक तुमच्या जिवितांत कोण असो तुमी पाटलाव करतात म्हणून. Praise the Lord. आनी ताच्या सिसा मदलो आनी एकलो म्हणालो, सायबा पयलें वचून म्हज्या बापायक मातये पावंक म्हणी म्हाका सोड. मातये पावूंक मेला गी बापाय, मरूना तो, तो घरांत आसा. पूण ताचे विशय कितें म्हळ्यार आपल्या बापायक बरें करून पळोवन बापायचे निमाणी घडी जाल्या उपरांत ताचें मर्ण करून मागीर पाटी जेजू सरसीन येता, हांव फॉलो करता हांव तुका म्हणून. कितलीं वर्सां जातीत असो बापूय मरता म्हणसर काल जेजून राका जे सुवार्ता परगड करूंक. देखून जेजून सांगलें, मेल्लेच मातये पावूं दी म्हणून. मेल्ल्यांक मेल्लेच मातये ताकत मातये पावचे तो मनीस आसात. ताकत म्हणल्यार मनीस आसात. ताकत म्हणल्यार आमकां आमकां बरी एक कितें म्हळ्यार सिस्टम आसा. मेल्ल्या उपरांत एक ह्या जागाक सांगचें, एक फोंड काडटले सांगचें, एक अंडरटेकर आसात आज सगळे मातयेन घालूंक पुरो रेडी आसा. तुवें कांय तुवें करीचें म्हणा, एक फोनार पुरा कामां जातात. तुजें काम केलें सुवार्ता परगट करचें, तुजें काम केलें जेजू साक्ष दिवचें, तुजें काम केलें सर्गींचें राज परगट करचें, तुजें काम केलें तुजी शिकवण कसली जायजे, देवा सरसीन हाडचें तसली जायजे. आनी हो मनीस पळय मातयेक पावूंक गेलो. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Luke सांगता, लूक असो वांजेल 9 अध्याय 20 आनी 3 वाक्यां सांगता, उपरांत सोमेस्ता लागीं तो उलोवन म्हणालो, कोणीय जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं दी, आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. दिसान दीस म्हळ्यार कित्याक? दिसान दिसाचे कुरीस आमकां आसात, दिसान दिसाचे कश्ट आमकां आसात, दिसान दीस आमकां निराशपण येवंक पुरो, दिसान दीस आमकां दसूंक पुरो, दिसान दीस आमची पिडा उलबोंक पुरो. पूण जाल्यारय सर्वस्पट देव सांगता, म्हजो पाटलाव करता तो ते सगळे कुरीस कान घेवन सदांच आपले कुरीस कान घेवन म्हज्या फाटल्यान येवन दी. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. पूण जेजून ताका जाप दिली, तूं म्हजो पाटलाव कर, मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दी. Praise the Lord, hallelujah. देखून मगच्या भावा आनी भयणी, मातेव वांजेल 10वो अध्याय 30 आनी 7 वाक्य आमकां सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 37 आमकां सांगता, म्हजे म्हजे वरनी चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शिस्त सांगणचो. Praise the Lord. पयलें म्हळ्यार तुज्या जिवितांत, तुज्या घरांत पयलें स्थान देवाक दिवचें. देव पयलें, जेजू पयलें तुज्या जिवितांत, तुज्या पर्सनल लायफान जेजू पयलें, तुज्या घरांत जेजू पयलें. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देखून मस्त जाणां घरचें पवित्रपण होगडायतात. घरांत पवित्रपण आसाचें, देवाचें हजरपण आसाचें. ज्या घरांत सोरो आसा, आनी काल आसा, वायट संवय आसा, व्यभिचार आसा, अनैतीक संबंदाचे आसात आनी कितें फजदेपण उलयतले आसात, ह्यांच्या आमच्या घरांनी कशें देवान वस्ती करचें? मेळेपण आसल्या कडेन देव वस्ती करूं जाता गे? देखून आमचें घर पवित्रपण सांबाळीचें. देखून पवित्रपणांत आसल्यार तुज्या घरांत कोणी असले मनीस आसूंक न्हय, तांकां परिवर्तन कर प्रयत्न करया खंडीत जावन. अल्कोहोलिजम आसा, अल्कोहोलिजमा गेल्यार मस्त जावन आज सोडटात सोरो. कित्याक आमी अल्कोहोलिजमा गेल्ल्याक आमी दोन कितलो लोकांचो सोरो आज सोडयला, वायट संवय सोडयल्या. जाता, कित्याक जायना, जाता. पूण मगच्या भाव आनी भयणी, तुमच्या घरच्या पवित्रपण तुमी सांबाळा. कित्याक तुज्या घरांत पयल्यान तुवें जेजूक मान दिवंक जाय, देवाक मान दिवंक जाय. तुज्या वैयक्तीक जिणेंत तुवें देवाक मान दिवंक जाय. कितेंय करून कालें करून मागता म्हळ्यार जायना, जायना. कित्याक पयल्यान तुवें तुजें सासणीक जिवीत तुवें पळयचें. पयलें सदां तुमी देवाचे राज उरले सर संगती देव तुमकां दितलो म्हूण सांगलां. Praise the Lord, hallelujah. आनी तें आमी सोदूंक जाय म्हणटा. आनी मुखार सांगता, म्हजे वरनी चड आपल्या पुताचो आपल्या दुवेचो मोग करता तो म्हजो सीस जावंक नुजो. हांव काजार जायनातल्यांक बापायचो आनी आवयचो मोग करता जाल्यार तुमी देवाच्या गे चड तुमी सीस जावंक नुजो. काजार जाल्ल्यांक आपल्या भुरग्या दुयेंसो आनी पुतांचो तुमी मोग करता जाल्यार ते तुमी सीस जावंक नुजो. कित्याक पयलें स्थान तुमी देवाक दिवंक जाय. Praise the Lord. आनी लुकास वांजेल 9 अध्याय 30 आनी 5 वाक्य सांगता, लूक चॅप्टर 9 वर्स 35, तवळ त्या कुपान तावन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो पूत आनी ही म्हजी धूव. ही उतरां आमकां आयकूंक मेळचे आनी तो विसून काडलेलो ताका तुमी आयका. Praise the Lord. आज आमी आयकाचे, जेजूक आमी आयकचे. संवसाराच्या कोण उलयता त्या खबरांक आयकोंक वचनाकात. कोण कोणाची खबर थोड्यांनी फोनार कांय ना, फोन 24 आवर्स बिजी आसता थोड्यांचे. कितल्यो खबरो, ताच्या खबरो घरांत उलोवन आल्लें पुरा अनॉयंटींग होगडायतात, आल्लें पुरा समाधान होगडायतात, आल्लें पुरा देवाचें हजरपण होगडायतात तेंच्या जिवितांत. देखून कितें उलयतात जेजून क्लियर सांगला. आनी सांव पावलाच्या विशयान सांगता, तुमी उलयता जाल्यार जेजू विशयांत उलया. Praise the Lord, hallelujah. देखून कोणा कोणाच्यो खबरो तीन तीस तशी करतात, हें सगळें नाका आमकां. आज आमी एक निर्धार काण घेया, देवाच्या सक्तेन आमी भरच्या खातीर, देवाच्या कृपेन आमी भरच्या खातीर आज आमी विशेष तरान आमी मागया. कित्याक सर्वेस्पोर देव आमचे सांगात आसा. हाचें उतर कशें अब्राहमा सर्वेस्पोरान एक कितलो बरो ताच्या पुता बरी तो ताचे कडेन उलयलो आनी कितलो संबंद अब्राहमान बापा लागीं जोन काण गेल्लो. आज तो संबंद हांवें आनी तुवें जोन काण घेवचे. तो संबंद बापा लागचो हांवें आनी तुवें जोन काण घेवचे. मगच्या भाव आनी भयणी, खाली तुमी एक ह्या संवसारांत खाली मनीस जावन कितेंच फायदो ना. बगर तुमी जाय जे देवाचे खरे सेवक जाय जे देवाच्या मोगान तुजी तुमचे काळीज पेटिल्ले तसले जाय जे. मगच्या भाव आनी भयणी, दुबळ्यांचे कश्ट समजचे आनी कितलो की आत्मा आज नासाचे वाटेर आसा तांकां बरें करूंक इल्ले तरी देवा सरचें हाडूंक आमचें काम करीचें. आमचो मोबायल आसा, आमकां जाय जाल्यार स्पेशलिटी आसा, कितलेंय आमी बरें खबर कोणाक कोणाक तरी पाशार करून कोणा कडेन ह्या विशयांत उलोवन, कोणाक फोनां करूंक ना तर तांकां फोनां करून ह्या विशयांत उलोवन देवाचे संबंद जोडून येवंक प्रयत्न करया. Praise the Lord, hallelujah. आज विशेष तरान ह्यो पुरा संगती आमच्या जिवितांत घालया. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. तर आतां आमी सगळीं ह्या वेळार मागया, आमच्या मागणी सगळीं आमी भेटोवन दिवया. आनी विशेष जावन बेन बेन्न बेन्ना पिंटो हांच्या इंटेन्शना खातीर, बनवेंचर लोबो हांच्या सगळ्या इंटेन्शना खातीर, ज्योती डिसोजा हांच्या इंटेन्शना खातीर आमी मागता. ह्या वेळार आमी मागता प्रत्येक जावन फादर बनवेंचर लोबो नवस याजक आतां ताणें बरें करून कॅरिज्मॅटीक रिन्युवलांत येवन आनी देवाच्या पवित्र आत्मान भरून बरें करून ताणें मिसांव करूंक, तरणाटो तो एक बर हुरबेवन जावन ताणें मिसांव करूंक ताच्या ताचे खातीर मागया. आनी प्रत्येक जावन आनी ताच्या मिसांवा खातीर मागया. ताचो भाव अश्विन लोबो ताणें एक घर बांदचार आसा, ताच्या घराचें काम बरें कितेंच समस्या नासतना तें बऱ्या कारण बांदच्या खातीर आमी मागया. आनी विशेश जावन आमी मागया, आमचे कडेन मागोवंक सांगला प्रत्येक जावन त्या बेनिटा मोंतेरो म्हणल्यार त्या चेडवा खातीर विशेष तरान मागया आनी बेगीच ताणें गूण जावन ताच्या कुटुंबाक ताणें फाटी वयच्या खातीर मागया. आनी आमी मागीर आमची सगळे इंटेन्शन देवाक भेटोवन दिवन मागीर आमी दिव्या किरण म्हणल्या ह्या भयणीचे बरवा 2 तारखेर जुलयाच्या 2 तारखेर इंटरव्यू आसा. त्या इंटरव्यून बऱ्या करून पास जावन तांचे विजा विजा जावन बऱ्या तरान भायल्या गांवाक वचूंक देवाची कृपा आनी कृपा म्हण मागया. जेसलीन रॉड्रिगस हिच्या सगळ्या इंटेन्शना खातीर मागया. हिचे एक भुरगें 4 वर्सांचे हार्ट इल्लेशे होल आसा, ह्या भुरग्याक बरी भलायकी मेळचे खातीर आमी मागया. आनी तुमची सगळी मागणी कितें इंटेन्शन आसल्यार ह्या कडेन बेगी बेगी तुमी मॅसेज करा म्हाका आनी खंडीत जावन तुमच्या इंटेन्शन खातीर आमी मागतले. आनी तुमकां चड आनी चड देवाची कृपा आनी काकुळटी ह्या वेळार आमी मागतले. ॲन्ना मंथेरो म्हणलें एक बहीण ब्लड कॅन्सरान वळोवन आसा आनी अनिल डिसोजा म्हणलो एकलो भाव कॅन्सर पिडेन वळवळून आसा. विल्सन क्रास्ता म्हणलो भाव एक कॅन्सर पिडेन ब्लड कॅन्सरान वळवळून आसा. हांकां तेगांयकी देवाच्या खुशे प्रमाणे तांकां बरी भलायकी बेगीच मेळोवन दी आनी ह्या कॅन्सर पिडेंत सुटका मेळोवन दी म्हणून मागया. फेल्सी ह्या भयणी खातीर संपूर्ण तरान बरी भलायकी मेळचे खातीर, बेगीच ताणें कामाक जॉयन जावचे खातीर आमी मागया. आनी प्रत्येक मॅगदेलीन म्हणल्यार एका भयणी खातीर ब्रेस्ट कॅन्सर जाता, सुटका मेळचे खातीर आमी तेच्या खातीर मागया. आनी सगळीं इंटेन्शनां तुमची कितें आसल्यार दांडिया आनी तुमच्या विशेष करे. आनी प्रत्येक जावन फेलिक्स पिंटो म्हणल्यार ह्या भावाच्या सगळ्या इंटेन्शना खातीर, तिच्या तेच्या तेच्या धुवे खातीर, तिच्या पुता खातीर, सुना खातीर, त्या बायले खातीर विशेष तरान तांकां बरी भलायकी मेळच्या खातीर मागया. आनी विनिता थावरो ह्या कुट ह्या स्त्रियेक संपूर्ण तरान सुटका मेळच्या खातीर आनी तेच्या कुटुंबान माया मोगान एकवटान जियोंक तांकां फावो करून दी, देव आशिर्वादीत करून दी म्हणून मागया. तर सगळीं तुमची कितें इंटेन्शनां आसात ती सगळीं ह्या वेळार आमी भेटोवन दिया आनी विशेष तरान तांचे खातीर मागया. आनी प्रत्येक जावन जेनिशा फेर्ना, जेनिशा रॉड्रिगस हाका एक बरो जॉब मेळच्या खातीर आमी मागया आनी सिलेक्ट जावच्या खातीर, विशेष जावन त्या जॉबान ताका सिलेक्शन जावच्या खातीर आमी मागया. आनी विशेष जावन सगळीं आमची इंटेन्शनां देवाच्या हाती आमी भेटोवन दिवया आनी सगळी ताची स्तुती करणार मागया. Hallelujah, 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 hallelujah. हिरा बाबा रखाला बरे तेका शंदर बरे करबाला रखाला जिजा. हालेलुया, हालेलुया. सगळी मागणी तुझ्या पांयां तळा भेटोवन दिता. कोरोना व्हायरसान कश्टोंच्या सगळ्या पिडेस्तांक तुझ्या पांयां तळा भेटोवन दिता बाबा. ह्या वेळार सगळे आयसीयू, एमआयसीयू आनी व्हेंटिलेटर असलेल्या, ऑक्सिजनार असलेल्या सगळ्या लोकांक तुझ्या पांयां तळा भेटोवन दिता बाबा. हर एकल्यांक आशीर्वादीत कर जेजू. आयच्या दिसा मरण पावल्या त्या याजकाक तुका समर्पण कर दिता बाबा. हालेलुया. फादर अल्पी हाका समर्पण कर दिता बाबा. तेज्या आत्मा सर्गींच्या राजांत वैभवांत तुज्या मुखामळ पळोवंक ताका फावो कर बाबा. आनी मागता बाबा सोर कश्ट जाले याजका खातीर. आनी प्रत्येक जावन स्टॅन स्वामी आनी त्या 16 जाणां सांगत्या खातीर आमी मागता, जैलो तांकां सुटका मेळूं दी बाबा. बाबा, निरपराधी ते तांकां विशेष तरान दुबळ्या धाकट्या कुमक केल्ल्या खातीर बाबा, विविंगड तराचे बाबा क्रायम करून गेल्ले बरी तांकां जैलांनी गेल्ले आसा बाबा. असले जायते बाबा मिशनरी जैलांनी आसात बाबा, चायनांत, उत्तर कोरियांत आनी जायते कडेन पाकिस्तानांत आनी विशेष जावन आमच्या लक्षिल्या इराणांत आनी पुरा जायते लोक आसा मिशनरी बाबा. हांकां सगल्यांक सुटका लाभय म्हणून मागता बाबा. आनी सगल्यांच्या कुटुंबाक बाबा, आज जिंकोन आमच्या मागण्याक जॉयन जाल्ली तांच्या सगळ्या कुटुंबाक तुज्या पांयान भेटून दिता. सगळ्या कुटुंबांक तूं आशिर्वादीत कर, तांकां सुटका दी आनी विशेष जावन तांची कृपा आनी काकुळत तांकां तुजी लाभय म्हणून मागता बाबा. हर एक वायटाच्या शक्ती तुझ्या नांवान तुटून पडून दी. हर एक पिडा शिडा तांच्या तान पयस वचून दी. हर एक निराशपण पयस वचून दी आनी हर एक वायटाच्या शक्त्यो, माटपंत्रा, पेतिसपण, नाडी गाडी सकत खंचित सकत तांकां दुश्टकायची पदवी, माटमंत्रा हें कितेंच तांकां दोशिना जावं दी. सगळ्यांक तांकां सुटका मेळून दी, दैवीक शक्तीन तांकां बरोवन दी. ब्रदर फ्रांसीस लोबांच्या कुटुंबा खातीर बाबा मागता आमी. फ्रांसीस लोबो कंप्लीट तरान बरी भलायकी लाभय आनी बेगीन सुद्दां मिसांव करून ताका कृपा आदार दी जेजू. आनी प्रत्येक जावन युट्यूब मिनिस्ट्री आनी गुगल मिनिस्ट्री आनी झूम मिनिस्ट्री करतले हर एकल्यांक बापा आनी हर एका सर्वीस टिमांनी हाती घेतले हर एक योजना बापा तुज्या आशिर्वादान भर. आनी सगळीं मिसयांव आनी प्रत्येक जावन टिवीर प्रसार जावच्या हर एक मिनिस्ट्री तुज्या पांयां तळा भेटोवन दिता बाबा. जी कोणाक देवाचें उतार परगट जावंक ना तांकां ती मिनिस्ट्री तांकां मेळोवन दी, तें उतार मेळोवन दी आनी तांचें जिवीत परिवर्तन जावं दी आनी हर एकल्यांक बापा रक्षण मेळोवन दी मागता बापा. हे आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन, आमेन, आमेन. जेजून शिकलेले मागणे आमी सकट सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले आम बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिया, कृपेन भरलेले, सुमी तुजें सांगता. स्त्रियां ते तूं सदैव आनी सदैव पावल जोगेशे जेजो. भगवंती मरिये, देवाच्या माये, मा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. प्रेज the Lord. तुमकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा ह्या मागण्याक एटन जाल्यार तुमकां समेस्तांक देव दराळ आशिर्वादांनी भरून दी आनी तुमचे देव खंडीत जावन कॅर कान घेतलो. आनी अब्रामान आनी बापाचो संबंद जोडले बरी आमी बापाचो संबंद जोडून एकामेका ह्या संवसारात जाल्ल्या सर एका घडिता खातीर आमी जेजू लागीं विनंती करया. हर एक दीस विनवण्याच्या मागण्याक तुमी एटन जाया. सकाळी 7 तावन 8 वरां म्हणसर आमच्या पवित्र विनवण्याचो पंगड मागण्यांत एकठांय जाता. सदारण हर एक दिसा 40 जाणां म्हणसर आमी सांगता, मेळटा, मागता. तुमची कितें इंटेन्शन आसल्यार आमकां दांडिया. तुमच्या खातीर मागता, तुमी जॉयन जावंक प्रयत्न करया आनी खंडीत जावन तुमचे खातीर मागतले. तर तुमकां सगल्यांक बरें मागता, समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा, सारकी बरी रात मागता समेस्तांक. Good night.